With the absence of an underpass and signboards, the Kurti Junction on Ponda-Belgaum Highway has become a death trap for vehicle riders. Several fatal accidents have occurred here in the past days. Ponda residents have blamed faulty engineering also for these mishaps. The road proceeding from Ponda town to Khandepar has been blocked by National Highway authorities near Sateri Temple instead of providing an underpass, and thus chaos and confusion prevails here, leading to accidents. Residents of Kutti have blamed the government that despite spending crores of rupees, authorities have failed to provide underpass on National Highway on Kutti-Khandepar Road. They demanded that PWD Minister Deepak Pauskar should inspect the Kutti-Khandepar Road on urgent basis and find solutions to the problems. सगळ्यात पहिली वर्ष वयतना फुडें तुमकां नागामजीद एक बोगदो गावतलो, ते नंतर कुट्टी गावतलो. कुट्टी थंय इतके एक्सिडंट जाता तेका ताका हिशोबच ना. पद्मावती हॉटेल आसा थंय एक्सिडंट जाता. वचपाकूय एक रोड, येवपाकूय एक रोड, ह्या पद्दतीन जाता. तेज्या नंतर तूं फुडें गेलो थंय एक म्हादेवाचें देवूळ आसा, थंयचो बोगदो केला तो आनी इतको डेंजर आसा. तेवटच्यान स्ट्रेट गाडयो येतात आनी ह्या बोगद्याच्यान तेवटेन वयतात, म्हणजे कोणी मोकून ताका उडोवपाचो अशी परिस्थिती जाता. थंय आमिगोस गावतले, आमिगोसा कडेन तर इतकें डेंजर आसा पोजिशन. जो सर्वीस रोड जो आशिल्लो पयलींचो तो तेणें बंद केला, कित्याक खर्च कितें मायज जाता म्हणून. इतक्याशा खर्चा खातीर तेणें कितकेशे शेकड्यांनी लोकां मारून उडयलें थंय गोवा गोवर्मेंटान आमच्या. अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. तो तेणें सर्वीस रोड जो आसा तो कायमचो दवरचो, दोनूय वटच्या एक एक मिटर वाडोवचो, तितून डिवायडर घालचे आनी वन वे करचो, जाल्यारूच हितून लोक सेफ. आनी हांव तुमकां सांगतां, हितून सगळ्यांत मेन मिस्टेक आसा, हे जे पळय कोण इंजिनियर आसा व्हडले, हांकां जे पळय वयले वयले कोणाक इंजिनियर हाडटा, ह्या इंजिनियरा खातीर हे सगळे रोड आमचे बकवास जाल्ले आसा. जे खरेंच रोड जावपाक आयले तशें जावना. डॅवलॉपमेंटाच्या नांवान हेणी कोट्यांनी जोडून काडलें, पूण लोक मरत आसा हांगसर. आतां आमचो लोकल एम एल ए रवी नायक हो भरपूर हेजेर उलयता, डेली पेपरांचेर आमी वाचता, तो आवाज करता, पूण कितें आसा, सत्य फुडें शाणपण चलना अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी ते फक्त कितें करता, आश्वासन दिना, आमी अशें करता, तशें करता, तशें करता. हांव मागता पावसकारा कडेन, जो पी डब्ल्यू डी मिनिस्टर आसा तेजे कडेन मागता, की तेणें स्वता येवन आमच्या फोंड्यान मात तरी सर्वे करची. आनी सर्वे करता आसतना आमकां सुद्दां आपयल्या जाता, आमीय येता तुमच्या वांगडा. तुमी चार कडेन सर्वे करात, कदंबा कडेन सर्वे करात, नागामशिती सर्वे करात, कुट्टी सर्वे करात, सातेरी देवळा कडेन सर्वे करात, म्हादेवा देवळा कडेन करात, आमिगोसा कडेन करात, आनी तिस्कार करा उजगांव हांगसर खांडेपारा. तुमकां कळटलें बाबा हांगसर कितें डिफिकल्टी आसती. डेंजर जाल्लो आसा चार वटेन, डेंजर खंयचे कडेन कोण येता आनी खंयचे कडेन कोण कांय कळना. तूं परतो भितर घेता, तो हेटेन घेता, चपट येका म्हाका. कितले मर्डर जाले, थोडी कितले आनी मेले, एक्सिडंट जाले, एक्सिडंट जाला कांय कळना. रोड सारको वन वे, तो वन वे करपा न्हू, तो कांय ना, तेवटेन कांय ना. कितें जावपा जाय, वन वे जावपा न्हू, सारकी क्लियर जावपा जाय न्हू, सारकी कितें म्हणटा. क्लियर जाल्यार ओके न्हू, मदीं बंद करता, मदीं तेवटेन सोडटा, मदीं सगल्यान आनी खंयची वाट करता. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नायक, पोंडा.